माझे नाव दिवेश किनळकर. माझी फुल टीम आहेच. आम्ही यूथ सर्कल बिरोंडा पेरनेम बिरोणे वाडा आहा थंयसर आमी नरकासूर करता. दर वर्सा नरकासूर करता कॉम्पिटिशनां. अरावंड आमकां एक 10 वर्सां वयर जाली आमी करता. बट हालीं आमी एक 7-8 वर्सां जालीं कॉम्पिटिशनाक करता. मॅनेजिंग हांवूच करता सगळें. सुपरवायझिंग हा 2-3 जाण दवरला म्हटल्यार यश हा, सुदीप हा, एक हा भाटा म्हणून हा, आयुष्य म्हणून एक हा. एक्चुअली पळोवंक गेल्यार सगळे करता पूण एक मातसो मेन जायत न्हू भितून. बरोबर. तशें आमी वांटून केल्लें की हांव ना जाल्यार तो करता, तो ना जाल्यार आनी दुसरो करता. जे वेल्डिंगेचे बीन काम जे ओल्ड काम म्हटल्यार वेल्डिंगेचे आहा ते मातशे खंय वयर बीन मुवमेंट करतना टायटल मातशे ते सुट्टा ते मागीर परतून हे करचे पडटा. पूण चड हो काय जायना. चड जाता ते फक्त जे थर्मोकॉल फोमिंग्स बीन आहा तेचे मातशे आनी पेंटींग येते. स्क्रॅच बीन येयलो जाल्यार आमकां परतून पॅचअप नाल्यार फूल पेंट मारचो पडटा तशी. फायनान्शियली मातशी आमी कित्याक आमची चडशी टीम ना न्हू सो फायनान्शियली आमकां मातशी कमी रावचें पडटा. बरोबर. फायनान्शियली कमी आसना कारण आमकां जे सामान हाडपाक मातसो लेट जाता तेच्या खातीर डिले जायत वयता. जे स्टुडंट्सूय आहा जॉब करपी आहा तांकां पॉसिबल जाता रातच्या टायमार करता नायट ड्युटी. सो ते नायट ड्युटी करता. मध्ये पावस मध्ये 2-3 दिवसा पहिले ती पावस पडतो तसल्या टायमार तुमचं कसं काय जाता कंडिशन? फास्ट रनिंग कंडिशन जाता की सगळेच समजचें पडटा कित्याक तुमकां माटो उदक घातला तो इतलो हेल्प करिना की उदीक येतात खंयच्यान ना खंयच्यान मागीर ओले जाता मागीर मातसो प्रॉब्लम जाता हे करपाक सुकपाक बीन पेंट बीन मारलो जाल्यार. बाप तुमचे नाव कशें? महेश कानोळकर. म्हाका सांगा ही भुरग्यांक तुम्ही पेंटिंगाचे हेतून हे करता हेल्प करता अशें ते म्हणटात आमकां सांगतात. सारकें आहा. जवळ म्हाका विशय जास्तीच वर्सां आमी पेडणे आहा. तुमकां खबर आहा पेंटींग करता गणपती करता खंय पेंटींग बरें आसा तुमकां खबर आहा. ओके. म्हाका एक 2-4 वर्सां म्हाका म्हाका सांगता पेंटींग करता. मग तुम्ही तांकां करून दिता. म्हाका जाय तशी एक्चुली कशी आसता तेंची आवड तशी आमकां करचें पडटा. म्हाजी आवड आसूं कांयच ना. ताका जाय तशें आमी दिवंक शकता. ओके. जाय तशें तेची आवडीनुसार आमी करूं दिता. आता हे जे आसा पळय आता एक फॉर्म आसा भितर सगळो थर्माकोल. ओके. थर्माकोलाचेर पेंटिंग कशें बी करप काय? थर्माकोलाचेर पुट्टी येयल्ली आहा तिचेर मागीर तेजेर पेंट येयलो. ओके. नरकासूर सगळ्यांक खबर आहा कसो आहलो तो. नाशाडी घरी सगळ्यांची जो त्रास दिल्लो त्या नरकासुरान सगळ्यांक. सो ते कृष्णान तेजो वध करून सुटका केल्ली आनी जो काळोखान म्हणजे अशें आसले तेका उजेडान काडले सगळे लोकांक. ओके. सो तो दर वर्सा आमी तसो तो प्रोग्राम आसता ठरयल्लो की बाबा तेचो वध केल्या उपरांत दुसरो दीस नवो येता. सो त्या खातीर दिवाळी आसता आनी दुसऱ्या दिसा गोट सगळे हे करून मागीर ते सुरवात जाता.